तर हे आम्रपुराण आमच्या एका हितचिंतकान एका वेलविचारान हे आंबे आज धाडून दिले. हे मानकुराद आंबे बरे जातीचे झाडपिके म्हणजे हातान काडिल्ले आणि तांचे वाण म्हणजे तांची जी जात आसा मानकुरादाचेर बी आकारा प्रमाणे सायजी प्रमाणे वेगवेगळे प्रकार आसात. तातूंतली व्हडली मानकुरादाची जात ही झाडपिकी कित्याक पळयल्यारूच कळटा ती साफ सूफ करूंक ना, ती झाडा वयल्यान देंवयल्या आनी मागीर ती तशीच पॅक करून धाडून दिल्या. आतां हे जे आंबे आसात 4 आणि 4 8 आणि 4 12 आणि 4 16 आणि 4 20 21 22 23 जे आंबे आसात, जवळ 2 डझन. ते गोंयचे दायज आसा हे मानकुराद आंबे म्हणटात ते. खूब आतां आमचे कडेन चर्चा जाता ती एक्सपोर्ट क्वॉलिटी हापूस आंब्याची, आफोसो. सो हापूस आंब्यांक नांवूय दिल्लें तें गोंय जें जिखलें त्या पुर्तुगेज आफोस द आल्बुकर्काचें. पूण गोंयांतल्यान तो आंबो हापूस आंबो गेलो सिंधुदुर्गान, कोंकणान गेलो तो, आनी थंय तो तांणी आपलो आंबो म्हणून मागीर ताजें GIP रजिस्ट्रेशनूय घेतलें. पूण मूळचो तो गोंयचो हापूस आंबो. आतां देवगडचो हापूस आंबो, रत्नागिरीचो हापूस आंबो, मालवणचो हापूस आंबो अशे तरेन आतां तो ऑनलायनूय विकता आसतना दिसतात. आनी आतां शेकड्यांनी यूट्यूबाचेर आज तांच्यो जायराती जातात आनी फोन नंबर बी दिवन ते बुकिंगूय करात म्हणटात आनी सगळे दाखयतात कशें काडटात, पॅकिंग करतात ते. आज मानकुराद आंबो गोंयांत सरप्लस प्रोडक्शन ताजें जायना, कित्याक त्या पद्दतीन ताजी ती झाडां लावन तितलीं वर्सां रावप आनी मागीर तो आंबो देंवोवप हें करपी भाटकार किंवा आंब्या बागायतदार आसा ते उणेच आसात. पयरूच खंय तरी वाचलें की राजेश नांवाच्या खंयच्या तरी एका गोंया भायल्या शेतकारान, बागायतदारान खंय तरी एक व्हडलो जागो घेवन थंय 26 जातीच्यो आंब्याची कलमां लावन थंयच्यान ते आंबे काडून तो विकता. म्हणजे ताजे कडेन हीच कला आसा की 26 तरेची आंब्याची झाडां लावप आनी मागीर तांची जतनाय घेवप आनी ती मागीर कलमां तें पीक आसा तें काडून विकप. पूण मानकुराद आंब्याच्यो वेगवेगळ्या सायजीच्यो, ल्हान आकाराचो, मध्यम आकाराचो आनी व्हडल्या आकाराचो अश्यो ज्यो जाती आसात आनी वेगवेगळ्या रंगा वयल्यानूय तांच्यो जाती ठरतात, तांचो मात व्हडलोसो विचार जावंक ना.